कला अकादमीच्या बिल्डिंगेच्या स्ट्रक्चरल ऑडिटाचेर दोन वेगवेगळ्या रिपोर्टाचेर मिडियान सीएमाक विचारले. त्या टोटल रिपोर्टांतल्यान सगळो जो आहा पळय न्ही थॉरोली स्टडी करपाक जाय ताज्या उपरांत सांगता. बट एक गजाल हांव निश्चित सांगता, आमकां इफीचो हे जो आहा स्क्रिनींग जें आहा पळय न्हू हें आमी कला अकादमीन घेतले. ताका टेम्पररी मेजर्स हांवें जशें सांगलां जे फायनल डिसिजन जें आसा हें इफी जाल्या उपरांत घेतले वयतले. GECचो रिपोर्ट आणि जेम जो कन्सल्टंट GSIDCचो रिपोर्ट ऑलमोस्ट सेम आयिल्लो आसात. ओनली देर इज अ डिफरन्स बिटवीन द टू वर्ड्स, दॅट इज अ मेजर स्ट्रेंथनिंग अँड द मेजर रिपेअर. हे दोन्ही शब्द आहा, बट वॉट एवर द सजेशन्स हॅज बीन गिवन बाय बोथ द रिपोर्ट्स इज ऑलमोस्ट द सेम. सगळे बिल्डिंगेक खंय धोको ना, सध्या तात्पुरते काम करून घेतले. उपरांत नेमकी कशी दुरुस्ती करप ताचेर तज्ञांकडे सल्ला मसलत आणि लोकांक विचारून निर्णय जातलो. चड खर्च न करता ओनली सम टचिंग ऑर पेंटिंग ऑर तशें जर जाता, आमकां जर मेनूच ऑडिटोरियम जर यूज जर करपाक जर शकता जाल्यार वी वील थिंक इन द डायरेक्शन ऑफ स्क्रिनींग द फिल्म्स इन द कला अकादमी. स्ट्रक्चर कशें आसा तेजेर आमकां खर्च कितलो येतलो, वॉट आर द वेरियस टॅक्निक्स आर अवेलेबल, खंयचे मेथडान आमी तें रिपेर करता. देर आर खूब काही गोष्टी इंजिनियरींग फिल्डान हे आसा, मेथड्स आसात, प्रोसेस आसात. बाबा तो आमकां फिजिबल आसा काय कितें, एज फार एज कॉस्ट वायज आमकां हें आसतलें का एक्चुअली कशें आहा, रिट्रोफिटींग जर करीत न्ही जाल्यार इट इज गूड एज अ न्यू. आमी कांय करपाक शकना तातूंत. ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमी लक्षांत दवरपाची गरज आसा. प्रुडंटा खातीर तुकाराम मराठे.